आयचो यूथ कितें मागता? आयचो यूथ पैसे मागिना. आयचो यूथ पास जातकूच कॉलेजींसून भायर सरतकूच एक जॉब मागता आनी कांयच मागिना. तेची इच्छा आसता आपूण काम करून आपल्या फॅमिलीचे पोट भरपाचें म्हणून. पूण हे सरकार तांकां जॉब दिवपाक शकता? आयज तुमी डेव्हलपमेंटाचे व्हडले व्हडले खबरी उलयता. हे डेव्हलपमेंट जे तुमी केले न्हू तेतून गोंयच्या युथांक कितलें काम मेळ्ळें. जे हे कन्स्ट्रक्शन कंपनी जे हांगा येयले ब्रिज बांदपाक, मागीर आनी कसले कॅनल बांदपाक, आयज रस्ते बांदपाक, सगळे मायग्रंट बिल्डर हे सगळे मायग्रंट बिल्डर, भायले गोंयचे बिल्डर न्हू हे भायले बिल्डर. हेंच्यांनी कितल्या गोंयकारांक काम दिलें. प्रायव्हेट जॉबांचे उलयता. आयज आमचे इंडस्ट्रियल एरियाज आहा हांगासर आमचे कितले गोंयकार कामाक आसा आनी कितले गोंयकारांक ते इंडस्ट्रियल एरियेन काम मेळटा ते आमकां सांगा आमकां. तुमी सांगपा पळय, तुमी मंत्री जे आहात न्हू, कितें इंडस्ट्रीज मिनिस्टर जावं चीफ मिनिस्टर जावं, हेंच्यांनी ही जाप दिवपाची गरज आसा. कित्याक आयचो यूथ बेकार आसा. वायट वाटेचेर वचपाक लागलेलो आसा आयचो यूथ. आनी हे वायट जर वाटेर वचोंक नाका जाल्यार आयज सरकारान मेन फोकस करपाक जाय जॉब्सांचेर. ते जॉब्स कशे दितले तांकां ते कितें. आयज आमचे कडेन टुरिझम जर सोडलें कितें जाल्यार आनी कांय ना, आनी गव्हर्नमेंट जॉब्स कितें. सो आयज आनी जे आयज स्वता मेहनत कश्ट करून जे आयज आपले पोट भरता, फॉर एक्झाम्पल टॅक्सी कार, तेंच्याय पोटाचेर तुमी पांय दवरपाक सोदता. म्हणून आयज तुमी खंयच्या लेवलाचेर वचोंक गेलेत न्हू कितें आनी वचोंक सोदतात न्हू ते आमकां कळना कितें. आयज तुमकां आमच्या भुरग्यांक कामां मेळयली नाका. आमच्या भुरग्यांक स्लेव्स कशे तुमच्या पार्ट्या फाटल्यान नाचलेले जाय तुमकां कितें. आयच्या युथान जागे जावपाची गरज आसा आनी तुमच्या जॉबां खातीर तुमच्या हक्कां खातीर झगडपाची गरज आसा कितें. आयच्या युथान उलोवपाक जाय. आयचो यूथ जर उलयलो जाल्यारूच तुमकां काम मेळटलें, नाल्यार तुमचें काम मायग्रंट घेवन वयतलो. बारीकशी